Worried about school studies and competitive exam preparation? Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Online live classes, recorded video lectures, online tests and assignments. Admission are open for class 7th to 12th. Join Stella School of Excellence for integrated program. We have our study centers at Margao and Porvorim. Call us now. Goa Liquor Traders Association, we are thankful to the Honorable Home Minister Shri Amit Bhai Shah for giving relaxations to the liquor industry in all the green zones across India. आनी हाका लागून आमकां गोंयांत आतां आमची ट्रेड चालू जातली अशें इंटिमेशन आयिल्लें आसा. आमी मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की बेगीन जो आमचो गोंयचो प्रोसिजर आसा, he being the excise minister, तो बेगीन आमच्या फेवरान ऑर्डर काडची आनी सगळ्या एक्सायज स्टेशनान डायरेक्ट करचें की जी आमची होलसेल लायसन्सीस जी सील केल्ली आसा शॉप्स, ती बेगीन ती सील काडची आनी आमकां आमचो धंदो चालू करपाक दिवचो. कितें गायडलायन दिल्या तुमकां आतां? आमकां अजून पर्यंत कांयच अश्यो गायडलायन्स येवना, ताजी आमी वाट पळयता. बट म्हजें जें वर्बल डिस्कशन जाल्लें आसा ऑनरेबल कमिशनर अमीत सतीजा हांचे कडेन, तांचे कडेन तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की we also waiting for the instructions आनी तांकां जश्यो इन्स्ट्रक्शन्स मेळटले ते आमकां त्यो गायडलायन्स कन्वे करतले. बट मिडियाच्या मार्फत अशें आमकां कळिल्लें आसा की जें सोशल डिस्टन्सींग आसा तें आमी सगळ्यांनी मेनटेन करचें पडटलें. सो ह्या निमित्तान आमी एक आमचे सगळे डिलर्सांकूय अपील केलां की सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करचें आनी तशेंच एक्सायज रुल्स जे मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा आयच्या दिसा, एक्सायज रुल्स मेनटेन करचे. कित्याक बार्रां अजून बंद आसा, म्हाका दिसता रेस्टॉरंट्स बंद आसा. सो रेस्टॉरंट्स बंद आसल्या कारणान खुबशे अशे आमकां सीन्स मेळटले की लोक आमच्याच शॉपाच्या भायर बियरी घेवन थंय पिवपाक लागतले आनी कितें करपाक लागतले. सो हें डिसिप्लीन आमी एज डिलर्स मेनटेन करचें पडटलें. सो आमच्याय डिलर्सां कडेन आमी अपील केलां. एट the same time आमी असोसिएशनाय आनी जे एक्सायज डिपार्टमेंट आसा, कित्याक ऑनरेबल कमिशनर अमीत सतीजा जे आसा हांच्यांनी ज्यो आमच्यो डिफिकल्टीज आसा त्यो सोडोवपाक आमकां सदांच बऱ्या प्रमाणान आनी बऱ्या हातून हेल्प केल्लो आसा. सो ऑनरेबल कमिशनराचे जे कितें गायडलायन्स आसतले ते आमी फॉलो करतले. तशेंच आमच्या डिलर्सांक हांवें जशें म्हणलें, आमी तांकां अपील केलां की सगळे रुल्स पाळचे आनी अश्यो कांयच गोश्टी करच्यो न्ही जातून सामान्य पब्लिकाक, गोंयकारांक, आमच्या देशाच्या सगळ्या नागरिकांक त्रास जातले. तुमचे कडेन स्टॉक तितलो अवेलेबल आसा? जर स्टॉकाचो एक मेजर प्रॉब्लम जावपाचो आसा अशें तरी म्हाका दिसता after discussing with various companies. कित्याक जो गोंयांत आतां सद्या अवेलेबल बियर आसा, ही बियर म्हाका दिसता फुडल्या 10-15 दिसां भितर सोंपपाची आसा.